फक्त एक सांगता हे जे कालचें जें जालां मार्क्स फ्रांसीस झेवियर तें मनाक खूब लागता. आमचें गोंय म्हणटा तें एकजुटाचें गोंय. हिंदू मुस्लीम कॅथलीक एकजूट. तेका इंडियाची जे हिंदुस्थानाचो एकूय मनीस आमकां सेपरेट करूं शकना. जे नीज गोंयकार आहा ते आनी असलें सांगून आमकां सेपरेट करूं शकना. कळ्ळें तुका. आनी आमचे देवाचे आमचे धर्माचे कोणी असो उलयलो जाल्यार आमी एक जातले गोंयकार, हिंदू मुस्लीम कॅथलीक. हे याद धरात. अख्खे हिंदुस्थानाक हांव मॅसेज दिता ही की आमचे गोंयांत केदो व्हडलो आयलो आनी ते आमकां सेपरेट करपाक पळयत धर्माच्या नांवान आनी हेजे नांवान आमी जावूं शकना. आमची परंपरा आमचें जे आयुश्य गेलां तें आमचें एकवटान. आतां हे भायले लोक येवन आनी कोण येवन हांव भायल्या लोकांक सुद्दां हांव आव्हान करता, तुमी आयल्यात गोंयांत आमची नॅचरल ब्युटी पळोवपाक, आमचें गोंय पळोवपाक, आमचे कल्चर आमची संस्कृती सांबाळून व्हात. बाबू आनी ते खंय बिगडीत जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. जाल्ले थंय मिनिस्टर आसलो MLA आसले. बाबू तुम्ही स्टेटमेंट करीत आसा अशकरांनी कोण लोक भायले येता. ते आमी धड घेवन बसपा ना. आमच्या हर एक रक्तान नीज गोंयकार आमी. हर एक गोंयकाराचो रक्त आमच्या गोंयकाराक. आतां टायम दिला 5 म्हणल्यार जर मोविना चॅक करना जाल्यार लोक ते सीएमा कडेन आहा. सीएमान डिसिजन घेवचें आनी सीएम म्हणटा आमचो बहुजन समाजाचो नेता. तो जें कितें घेतलो डिसिजन ते योग्यच घेतलो गोंय सांबाळपाचें. बाबू तो स्टेट तेजें डिसिजन. तुम्ही डेप्युटी सीएम आसले. हांव BJP पार्टीन आहा. पण हेजे भितर ताणें ताका सांगपा जाय कशे रितीन तो सांगतलो तो तेजे निर्णय आमच्या सीएमाचे. अरे बाबा हांव तुका सांगलें न्ही हांव थंय आसलो जाल्यार ते काडून भायर उडयतालो. हें कोणाक दिता हांव. चुकला हें हांव एग्रीड जाता न्ही. तेणें आनी सीएमान सुद्दां सांगलें न्ही ताका थंयच विचारपा जाल्लें म्हणून तें उलयलें म्हणटा. आनी कितें जाय इतलें व्हडलें ताणें उलयलो. सीएमान मीस तो गोंयचे बद्दल कितें तरी बरें चिंतता म्हणून हांव ताका म्हणटा तो बहुजन समाजाचो लिडर म्हणून. The show must go on.